घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 138 verse 7. विघ्नांनी म्हाका वेडो घालारी तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. म्हजेर रागान जळतल्या म्हज्या दुस्मानाचेर तुजो हात तूं उबारताय. तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा उतार देवाचे आमकां म्हणटागी अपुर्बायन आज आमकां देवाचे उतार म्हणटागी कित्याक तूं म्हाका आज सांबाळटाय. दाविदाच्या किर्तनान अपुर्बायन म्हणटागी कित्याक तुजो हात तूं उबारताय तुजो उजवो हात म्हाका निवारता. आज ह्या ब्रेस्ताराच्या दिसा तुजो उजवो हात म्हाका निवारता म्हाका सांबाळून व्हरता. वय कित्याक तो आमच्या मदें आसा. पत्र म्हणटा की आमकां वर्स 8 सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो. सर्वेस्परा तुजो मोग सासनाक थकता. सर्वेस्पर म्हज्या खातीर सगळें करतलो कित्याक तुजो मोग सासनाक थकता. तुज्या हाताचें काम अर्द्यार सोडिनाका. देवाक अर्घ दिव्या सकाळीच्या वेळा ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या. कित्याक दाविदाच्या किर्तना म्हणटा की सर्वेस्पर म्हजे खातीर सगळें करतलो. आज तो देव तुमच्या खातीर सगळें करतलो. कित्याक आयचो दीस चलोवन व्हरूंक तुका तो आदार दितलो. जावं फुरो आमच्या तकलेन आज विंगड रटावळी आसात. कसो आयचो दीस चलोवन व्हरूंक आमकां कश्ट मारतें आसा. इवन ह्या नाताला फेस्ताची तयारी आसता आसतना त्या मोदें आमचे जायती इराराय बेजाराय खंत आमच्या जिवितांत जैत व्हरतें आसा. आमची मुखामळां बावल्लीं आसात. आमी चिंतला अपुर्बायन दबाचिंत रितीन हे फेस्त आमी आचरण करीची जाल्यार आमच्यान जायना. निरासपणाची सकत आमच्या जिवितांत दिसान दीस जैत व्हरतें आसा. आज उतार देवाचें म्हणटा की आमकां विघ्नां म्हाका वेडो घालारी कश्ट म्हाका वेडो घालारी अस्कत काय बेजाराय म्हाका वेडो घालारी. उतार म्हणटा की तूं म्हजो जीव सांबाळटाय. तो देव तुका सांबाळटा. कित्याक म्हणल्यार
इस्रायल परसा भायर सन येता आसतना इजिप्टांतून फाटल्यान फारो मुखल्यान दर्यो तांबडो मोदे इस्रायल परसा फाटी गेला फारो जिवीशी मारता मुखार गेला उदकान बुडटा तसल्या संकश्टाच्या वेळार मोइशे देवाक उलो मारता सगळ्या लोकांच्या तर्फेन देव मोइशेक म्हणटा कित्याक खंत काडटाय मार तुजी बेत काडिता दर्यान वाटूक ते करता आयसाया 45:2-3 आमकां भोव अपूर्व हर एक दिसा हे सेंटेन्स आमच्या जिबेच्या तकल्यार आसूं दी उतार म्हणटा की आमकां हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो ह्या दिसांनी देव तुमच्या मुखल्यान वेतलो जे कितें आज तुमी हाता घालता आसा जावं फुरो खंयचें कार्य आसा जावं फुरो खंयचें काम हाता घेतलां देव तुमच्या मुखल्यान वेतलो जावं फुरो तुमच्या मुखल्यान कावजिणी भिरांत अस्कत काय असमाधान अडकळ्यो दिसान दीस तुमच्या मुखल्यांतल्यान जैत वर्ते आसा देव तुमच्या मुखल्यान वेता देव आमची चिन्ना न्ही म्हज्या मगाच्यान सुमार एक 23 इयर्स भुरगो हे आवय एका कन्वेन्शनान ह्या भुरग्याक घेवन आयली आनी म्हणाली ब्रदर एवरी डे म्हजो भुरगो भायर वयता आसतना भिरांत कावचिनी ह्या मानसीक पिड्यान आसा तो कश्टान आसा ब्रदर तो जो मानसीक पिडेस्त परतून म्हणटाली ती ब्रदर तो एक मानसीक पिडेस्त अनेकांची उतार म्हण जावं कानी परतून सगळे एक्टिविटी सांगून जावं कानी परतून म्हणाली की म्हजो पूत सुमार 5 वर्सां सुरू जाल्ली पिडा आज 23 वर्सां म्हज्या भुरग्याक 5 वर्सां 23 वर्सां म्हजो चरको एक मानसीक पिडेस्त सडनली म्हाका बेजार जालें तुजो पूत मानसीक पिडेस्त न्हय पहिला कोरिंथां 3:16 म्हणटा की तुजो पूत देवाचें मंदिर जावं आसा देवाचो आत्मो तुज्या पुताच्या कुडीन वस्ती करता तुजो पूत देवाचो मानसीक पिडेस्तो न्ही तुजो पूत देवाचो आज जावन हे उतार बंद कर 3 फावटी सांगले तुवें हांवें आयकलें म्हजो पूत मानसीक पिडेस्त म्हजो पूत मानसीक पिडेस्त म्हजो पूत मानसीक पिडेस्त आज सांग म्हजो पूत देवाचो भुरगो म्हजो पूत देवाचो भुरगो म्हजो पूत देवाचो भुरगो देवाची दैवीक सकत त्या जिवितान काम करतली आज उलय नाका तशें कित्याक तुज्या पुताचें नांव देवाच्या हाताच्या ताळटाचेर कांतयलां आयसाया चॅप्टर 49:15-16 म्हणटा की हे आवय बापय संवसार विस्रास जाल्यार डॉक्टरान जायना म्हणला जाल्यार आज उतार देवाचें म्हणटा की आज ताचें नांव देवाच्या हाताच्या ताळटाचेर कांतयलां देवाच्या दोळ्यान म्हाका तुजो पूत मोलादीक म्हज्या मोगाचें न्हू तुमी जण एकली देवाच्या दोळ्यान मुखार मोलादीक जावन आसा कित्याक आज तोच देव आमकां जण एकला आशिर्वादीत करून आमकां दैवीक शक्तीन भरतलो मागीर एकच तांकां वर्ड्स म्हणले बाये हर एक दीस म्हण तूं 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 तूं देवाचें मंदिर देवाचो आत्मो तुजे भितर आसा वस्तीक आसा आयसाया 45:2-3 हर एक दीस वास तुज्या भुरग्याच्या मुखल्यान देव मुखल्यान वेतलो आज तुजो भुरगो एकलो बेसोना देव ताच्या मुखल्यान वेतलो कित्याक तुजो भुरगो देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावं फुरो तुज्या दोळ्या मुखार तुवें चिंतना न्ही तो मानसीक म्हणून डॉक्टरांनी सांगला तो एक मानसीक भुरगो तो एक मेंटल पर्सन म्हणून सांगला जावं फुरो आनी कोणी तुज्या मुतीन तेच घाला जावं फुरो तेच तुज्या मुतीत आसा जावं फुरो बाय आज काड नुडय देवाच्या दोळ्या मुखार तुजो भुरगो एक मोलादीक जावन आसा आज ते पातयेवन घे सत मानूंक सुरू कर आनी आज जावन सांग देवा हो तुजो भुरगो सोम्यो तुजो भुरगो एवरी डे म्हूण पळय देव ते जिवितांत रिक्वायर करूंक सुरू करतलो आनी म्हज्या मोगाचें न्हू ही घरा गेली सदांच भुरग्यान घेवच्या वखदाचेर टॅबलेट्स मागोवंक सुरू केलें एवरी डे ह्या भुरग्याच्या तकल्या हात धरून राती आनी सकाळी ह्या आवय बापायनी मागोवंक सुरू केलें सोम्या हो तुजो भुरगो सोम्या हो तुजो भुरगो 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16 हो देवाचें मंदिर कंप्लिटली मागोवंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचें न्हू 23 वर्सां हो भुरगो भायर पडलो आतां एकलोच इगर्जे वता एकलोच मार्केट वता आज हो भुरगो धैर्यादीक जाता आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमी कोणाकी नाकारलेलो म्हूण चिंताव जाल्यार जावं फुरो आमच्या कुटुंबान इवन तुजें जिवीत म्हज्या जिवितांत कांयच ना
म्हज्या जिवितांत आज खंयचें जायना इवन हांव एक सलवालो म्हण चिंते जाल्यार सांग देव मुच्या मुखल्यांत आयजाया 45:2-3 देव मुच्या पळय वाचचे घडी बरं हांव तुझे मुखल्यान वेतलो हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो आनी पर्वत समतोल करतलो हांव काशाच्या दाराची फूड करतलो हांव काश्याच्या दारांची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो लोंकडाचे आडंबे हांव मोडून उडयतलो हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो हर एक दीस देव तुज्या मुखल्यान येता आनी एक वर्स आयजाया 43:4 पळय आयजाया चॅप्टर 43:4 आपुरबायन देवाचे तर म्हणटा की आमकां तूं म्हजे दृश्टीन मोलादीक तूं देखून मुच्या दृश्टीक मोलादीक हर एक दिसा तूं मुच्या दृश्टीक मोलादीक जावन आसाय त्या खातीर मुच्या मगच न्हू आमी आज अस्कत न्हय आज तुजो भुरगो युजलेस न्हय आज हर एक दीस क्लेम कर देवाचे उतर म्हणटा की आपुरबाय म्हणटा पळय तूं मुच्या दृश्टीन मोलादीक तूं मुच्या दृश्टीक मोलादीक म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या जिबेचेर आज बो अपूर्वाची उतार तूं मुच्या दृश्टीन मोलादीक जण एकली तुमी खंतीन कश्टान दुकान अस्कतकायन इरारान बेजारे भोगतली हर एकली तुमी त्या देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक त्या खातीर म्हाका आनी तुका बाचे वेलाबोंक बापान आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक सगळ्या मनशा कुळाक समर्पण दिलो त्याच जेजूची जल्माच्या दिसाची परब आमी आचरण करच्या हप्त्यार आसां लागीं लागीं दीस पावते आसां आज तुकाच तुवें चिंतूंक जाय हांव त्या देवाच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसा हांव त्या सुम्याच्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसा वर्ते मोल ते जेजून विकते दिवन म्हाका आज मोलाक घेतला त्या खातीर हांव ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक हांव ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक हांव ताच्या दोळ्या मुखार मोलादीक त्या खातीर आमी नाताला फेस्त आचरण करूंक आमी हजर जाता आसतना आमच्या जिवितांत एकडे नदर लावन त्या सुम्याच्या दोळ्या मुखार आमी पवित्र जावंक आज आमी मागोवंक जाय एकडे पर आमचे दोळे धांप्या जायते पटी आमी खंतीद्वारी अस्कतकायद्वारी असमाधानाद्वारी मात्र थोडे संवयाद्वारी देवाच्या मोगातावन आमी वेगळे जाला आज तेजे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा हे गायनाद्वारी आज त्या उतराचेर पातयेवन त्या सुम्या अर्घा दिवया त्या सुम्या वाकणया त्या सुम्याक आमी दिनवासया आनी होगळसया आनी सांगात म्हणया वेळार सुम्या तुझे उदर वै सुम्या दिवो मुझे जिणिये वै जेजू अंकाराचे वाटे अर्घा तुका जेजू मेटा मुझ्या सुम्या तुझे उतार सुम्या तुझे उदर आज म्हाका जिवीत दिता जेजू दिवो आत्मीक सक्तेन आज भरताय तुज्या रक्तान म्हाका तूं नितळ करना साय जेजू वायटांतून म्हाका निवारण साय जेजू तुजी कृपा म्हज्या जिवितान वळोवन आसा जेजू वै सुम्या सासनीक सप्तू देव बापासो वै जेजू मनुष्यारूपी संसाराक आयलो वै सुम्या पुत्रान करनेन मुक्ती वासो वै जेजू आमकां तुवें कळीत केलो उलय सुम्या उलय आज मुझे उलय सुम्या तुझे उतरा मारिफात आयसो दीस सोलन रुमा गटाय बळ कृपा लाभय जेजू तुझी जल्माच्या दिसाची जल्माचो दीस आचरण होत असताना आज म्हजे काळजा मला दादूशी कर जेजू सर्वण्या पण मुचितान पयस कर जेजू आसो रक्तान म्हाका नितळ कर जेजू म्हाका आशीर्वादीत कर बेसमानी भर जेजू तुझ्या दैवीक सुखा दैवीक देणार म्हाका भर जेजू सगळ्या बांदकडे म्हाका सुख लाभय जेजू आशीर्वाद म्हज्या जिवितां वळोवन दी जेजू आज आयसो दीस नंदन जालो कर बेसमानी बरो जावन म्हणून तुझ्याले म्हज्या मोगाचेर त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया त्या सुम्या वाकणया त्या सुम्याक आमी होगोसया म्हज्या मोगाचेर हांगाच ते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया ताका आमी अर्घा दिवया Alleluia, Alleluia. Praise the Lord. I would like to give 2 testimonies on behalf of my brother and on behalf of my aunt. I would like to give thanks
to the Lord Jesus Christ. Because my younger brother always used to get fever every now and then, I put petition to Brother Prakash. He gave me a word of God, Jeremiah 33 verse 6. We used to repeat it every day. Now he can go to school without any problem. He is now fit and fine. I would like to give another testimony of my aunt. She always used to pray to God that her money to get back, as she was living in a lease house. Their lease got over in January. The owners were creating problems. I put petition to Brother Prakash. He gave me word of God, Psalm 121 verse 2 and 3. We used to repeat it. And finally, we got our money back without even any single problem. I would like to thank God and Brother Prakash and his team for praying for us. Thank you, Lord. Alleluia, Alleluia. Praise the Lord. हांव बेळटांगडी तावन देवान आमकां केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्घ दिवन म्हज्या पप्पाची हांव साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या पप्पाक सडन जावन पांय आनी हाताची बोटां सूज येवचें आसले आनी ताच्या इतल्यात ती सूज रावताली, पूण इल्ल्या दिसांनी ती सूज तशीच आसली. आमी टेस्ट करतना डॉक्टरान लेप्रोसी म्हूण सांगलें. आमकां सगळ्यांक शॉक जालें आनी त्या दिसा धाकटेरान थोडी टॅबलेट्स कंटिन्यू करूंक सांगले आनी इल्ल्या दिसांनी टेस्टाक येवंक सांगलें. त्या दळा आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेले आनी तांणी आमकां साम 32 आनी साम 121:7 वर्ड ऑफ गॉड दिले. ते उतर पप्पा तशेंच आमी सदां न्हीद सांगतले हांव. आतां पप्पाचे पांय सूज येवचे ना आनी पप्पाचे रिपोर्टी नॉर्मल आसा. तशेंच अनेक साक्ष दिवंक हांव आशेता. आमच्या घरा लागशिल्ले एका धाकटूक कंटिन्युअस कळण्यो येतल्यो. ताका उलोवंकी जायनातले तशेंच जेवंकी जायनातले. त्या दळा आमी ताका जोशुआ 1:9 तशेंच इजाइया 11:2 बरोवन वाचूंक दिले. ताणें ते वाचले आनी दुसऱ्या दिसा ताच्यो कळण्यो रावल्यो. त्या देखून आमी धन्य देवाक अर्घ दिता. तशेंच देवाचे उतर दिवन देवाच्या मोगाक लागीं जावंक शिकयल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, हालेलुया हालेलुया. हे सकाळीच्या वेळार 5 बसोनी आमी जण एकली सांगात उसाऱ्याने म्हणी ह्या वेळार आयसाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखान सरतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतलेचेर एक उजवाड फांकलो. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखान उरचना. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 1. उठ परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सर्वेस्पराची महिमा तुजेर परजळटा. मलाकी चॅप्टर 3 वर्स 20. पण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आयसाया चॅप्टर 58 वर्स 8. तेन्ना फांत्याबरी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय वेगीच बरे जातले. तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमच्या फाटल्यान येतली. अपूर्वायन ह्या दिसांनी हे 5 बसोनी आमी बऱ्या रितीन वाच्या कित्याक उतार म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 9 वर्स 1. काळोखान चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टीक पडलो. मरणाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो. कित्याक जेजू जावन असो उजवाड ह्या संवसाराक. आमी त्या उजवाडाची भुरगीं, भिरांतीची न्ही, मानसिकाची न्ही, काळोखाची न्ही, हसकतकायची न्ही, आमी उजवाडाची भुरगीं. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दीस निरासपणान गांवच्यान खंती बरी जायनाकात. हर एक दीस कालवारचे नदर लाया, संतोष पावा. कित्याक त्या सडवंदराची जल्माची परब आमी आचरण करता आसा. त्या खातीर कशाल जाया. निरासपणाच्या आत्म्याक, वायटपणाच्या आत्म्याक, संतोषकायेमध्ये बेबद्यापणाच्या आत्म्याक आनी हर एक वायटपणाच्या आत्म्याक भायर लोटया. सोमेच्या मोगान आमी बळवंत जावया.
परत 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. हांव मेबल कोडयालतान उलयतां. म्हाका म्हज्या घोवाचें आनी म्हज्या चेडवाची टेस्टमनी दिवंक आसली. हांव म्हज्या घोवाक ब्रेनाचें आनी हार्टाचें ऑपरेशन जायचें म्हणलें. ब्रेनाचें ऑपरेशन जाताना म्हाका 5.5 लाख म्हणसर जाल्यात. सगळ्यांनी म्हाका कुमो केली. तशें जाल्यार ताजें ब्रेनाचें ऑपरेशन जालें बऱ्या तरान. आनी हार्टाचें करे म्हणजे आमचे कडेन पयशे नासले. तशें पासून हांवें जेजू कडेन मागलें, जेजू हें हार्टाचें ऑपरेशन जावंक आमचे कडेन कांय ना, हांव तुमचो आदार तुवें तें नापेंत कर जेजू म्हूण मागलें. तशेंच म्हज्या चेडवाकी डेंगू ताप येवन बेंगलोरांत 6-7 दीस भितर जालें रुमांत. हांवें ताजे पसून हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका ऑर्डर दिलें. तेंत हांव रिपीट करना आसलीं आनी हांव 3 वरांच्या मागण्यार आनी रातीच्या आनी सकाळच्या मागण्यार हांव आयकुना आसलीं. आतां म्हज्या घोवाकी कांय हार्टाचें कांय ना आनी म्हज्या चेडवाकी बरी भलायकी ताप आतां बऱ्यान कामां येता. देवाक अर्गान योगलाप. आनी हांवें म्हजें पिटिशन दितना गळाय केल्ल्याक हांव पक्षता करतां. म्हाका देवान इतले उपकार केल्या काळजांत हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका जेजू, योगलाप तुका जेजू, जय तुका जेजू, आराधना तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक सांगता. सगळ्यांक देव बरें करूंक. हांव बँगलोर तावन म्हज्या 4 वर्साच्या पुताची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताक फाटल्या आयतारा राती ओंक उदकडेसूर जावन कठीण ताप आयलो. हो ताप सकाळीं 104 चडले वरवीं ताका फिट्स येवन कांपोवन मोत चुकली. ताका आमी हॉस्पिटल आपोवन व्हेल्या. ताचो जीव आपायांत आसलें. डाक्टरान ताका तपासणी करून चरक्याक मोत येना जाल्यार ब्रेन रिलेटेड टेस्ट लायक MRI करूंक पडटलें म्हणालो. तवळ आमी मस्त भियेल्या. त्या दळा आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड जेरेमाया 17:14, जेरेमाया 33:3 रिपीट करूंक म्हळें. तें आमी कळनासतना रिपीट करनच आसल्या. ताचे उपरांत त्याच दनपारा ताका मोत आयली आनी डाक्टर रिपोर्ट पळोवन ब्लड इन्फेक्शन जालां, ट्रिटमेंट दिल्यार सामा जाता म्हणालो. म्हज्या पुताच्या जिवितांत हे एक वर्त्या जाप. देवाच्या उतराक सकत आसा. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. आमचे पासून मागल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक काळजांतावन हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 5 आमकां भोव अपूर्वान आज उतार देवाचे आमकां जाणकल्या म्हणटा गे भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. भिया नाका, घाबर नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. हांव तुजो देव जावन रावतां. आज आमकां कोणेंय सोडला जावं कोणेंय सांडला जावं आज आमच्या मदीं ती मनशां नाच जावं एक टायप भिरांत, अनेक टायपाची कावचिणी, एक टायपाची निरासपण, एक टायपाची अस्कत काय आमच्या जिवितांत काम करता आसा. आज उतार देवाचे म्हणटा की भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. मुखार तुजे संततीक हांव उदेन तितावन पाटी हाडटलो. संततीक हांव उदेन तितावन पाटी हाडटलो. तुजी संतत हांव आशिर्वादीत करतलो. तुजी संतत हांव फळादी करतलो. ह्या दिसांनी आमी कुटुंबादारां सांगाता मेळून आसा. जावं कुटुंबादारां आमी सांगाता मेळून ह्या दिसांनी मागणें करता. जावं खंयच्या प्रोग्रामांत खंयच्याय रिती आमी हजर जावन आसा. आज देवाचे तर म्हणटा की कित्याक हांव तुमकां आशिर्वादीत करतलो. मुखार आनी अस्तमतेतावन हांव तुमकां एकठांय करतलो. अस्तमतेतावन हांव तुमकां एकठांय करतलो. उत्तरेक हांव सांगतलो तांकां सोडून दिया आनी दक्षिणेक हांव सांगतलो तांकां पाटी रावय नाका. तांकां पाटी रावय नाका, तांकां सोडून दिया, तांकां पाटी रावय नाकात. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या पुतांक पयसतावन पाटी हाडा. म्हज्या पुतांक पयसतावन पाटी हाडा आनी म्हज्या धुवांक पृथ्वेच्या शिमाथावन. कित्याक म्हण आज सांगता देव हांव एकठांय करतलो देव. आज म्हजेर पूर्ण पातयणी दवर. हांव एकठांय करतलो देव. म्हज्या मोगाचे न्हू एक मोठी परिस्थितीच्या टायमार घडले घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. घडीत अशें आसलें की हे पूत आनी सून आनी नात्रा बायल्या गांवांत जायत्यो सटल जाली. हर एका टायमार ही आवय बापूय खंती नासताली. कित्याक म्हळ्यार एका फंक्शनाक ही भुरगीं आमच्या घरा येनात न्हय की
येता म्हणटा येनात नात्राळपणाची आशा तांच्या जिबितान एक पुटी फेस तांकां सांगाता करचे म्हणून जायते मौन आसतले ही आशा तांच्या भितर आसली एकलोच पूत दोगां जाणां नात्रां म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसाची गावची न्ही हर एक फेस्त आसता आसतना क्रिसमस येता आसतना एक टाईप निरासपण ह्या पोटी म्हजो पूत सून नात्रां ना न्ही गी मोतीसरांचे फेस्त जाता आसतना परतून तीच निरासपण ह्या पोटी म्हजो पूत सून नात्रां ना न्ही गी फाटली सुमार 6 वर्सां त्याच खंतीन ताणें जिवीत काडलें आनी कुटुंब कंटिन्यू आमचे मागणे आयकताले गोबायला मत उतर प्रायची कंटिन्यू ताणें देवा लागीं मागचे आनी तांकां बुजवण्याची उतर आयजाया 41:10 आनी जायते वर्ड ऑफ गॉड तांकां येताले कित्याक म्हळ्यार भक्तीपणाचे कुटुंब ते कंटिन्यू देवाची उतर आपण मागूंक सुरू केलें कोणूय ह्या पुताच्या भुरगे सीख आसल्या वेळार कठीण शेळ ताप भायल्या गांवत आसल्या वेळार कोणें मागण्याचें लिंक दिलें आनी मागणें तेणें आयकूंक सुरू केलें ते मागणें आयकता आयकता तांची काळजां मनां उंच वाडूंक लागली देवाची उतां दोंदाचे तालवारी बरी तांच्या काळजान काम करूंक लागले आनी देवाची उतार बदलावण करूंक सुरू केलें तें जिवीत आवय बापायक तेणें फोन करूंक सुरू केलें कित्याक मोतीसरांच्या फेस्ताच्या वेळार मम्मी डॅडी ह्या पोटी आमी फेस्ताक येता ह्या पोटी आमी सांगाता मेळोवन फेस्त गांवांत करतले कित्याक एक कुटुंब जावन तुमी जायते वर्सां आशेवन आसले ते सोपान ह्या वर्सां देव आमच्या जिवितान पूर्ण करतलो मोतीसरांची फेस्त गांवांत आयली ती आपुरबायेची फेस्त तेणें सांगाता म्हणून केलें एक खुशालकाय समाधान सवकसाय तर मागीर ह्या कुटुंबांनी म्हाका ह्या उत्तरप्रायच्या कुटुंबांनी म्हाका फोन केले की ब्रदर 7 वर्सां उपरांत त्या सुमयान आमच्या काळजांत खुशालकाय दिला समाधान दिला आमकां तांचे पयशे नाका एक सांगाता म्हणून हे फेस्त आचरण करचें म्हूण आसलें आज तो माये मोग आमी वांटून घेतला आज तो माये मोग आमी जण एकले वांटून घेतला नात्रां ओट्टो आमी खेळल्या नात्रां पोटलून धरल्या नात्रां सांगता खुशाल पावल्या म्हज्या मोगाचे न्हू आमची फेस्तां गंमत काय चित म्हूण आमी चिंतावन जावं फुरो तांतूं एक मोग आमी वांटून घेवंक जाय एक मोग आमी एकामेका थंय दिवंक जाय फेस्तान जावं फुरो आमी फेस्त म्हूण नांव दवरलां जाल्यार त्या फेस्तान हे माये मोग आमी वांटून घेवंक जाय फेस्त म्हज्या मोगाचे न्हू बेबदेपणान पडोवन झगडे झुजाचे निश्ठुरकायचे जावं नजो फेस्त जावंक जाय माये मोग वांटून घेवचे आनी मोगान आमी जिवचे आनी देवाक अर्घा दिवचे एकडे भर आमच्या दोळ्या आमी धांपया त्या सुमयाक आमी अर्घा दिवया त्या सुमयाक आमी वाकणया त्या सुमयाक आमी स्तुती करया आयचो दीस आमी सुमयेच्या हातान समर्पण दिवया आनी त्या सुमया लागीं मागया आमी सुमयेची दैवीक कृपा आमच्या ह्या दिसांनी आमच्या जिवितां वाडोवन दी आमचे निरासपण बेजाराय खंत अस्कत काय कोणी आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा मोर्नाचेर आसा लास्ट स्टेजीर आसा पिड्यान वळवळटा हे जण एकल्या बाबा जेजू सुटका आनी सडवण लाभूं दी आशिर्वादा बेसांव कृपा आमच्या जिवितांत देवन येवं दी हातागेली कामां पंता पावूं दी हर एक कार्यांत सुमयेची दैवी सकत ह्या दिसांनी आमी अनुभव करया ताची वर्ती पदवी आमी जण एकली ह्या दिसांनी अनुभव करया म्हणून आमी मागया मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांव मागता बापा आमच्या जिवितांत तुजी आशिर्वाद देवय सुमया सगळ्या वायटांतून विघ्नांतून अनवरांतून आमकां राखून व्हर पारगांवांतून आमच्या कुटुंबादार कोणी ह्या संदर्भी गांवांत येवची आसा जावं फुरो आमी कुटुंबां सांगाता मेळटा आसतना त्या सुवाते तुजी कृपा वाडोवन दी माये मोग आमच्या कुटुंबान वाडोवन दी जेजू सगळे अस्कत काय इराराय बेजाराय आमचे थंय पयसून दी समाधान आमच्या कुटुंबान जे ससना ते देवून येवं दी म्हणून तुजेले परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू नाताला फेस्ताच्या ह्या संदर्भात आमी आजार आसतना हर एक दीस आमी जेजूच्या जल्माच्या दिसाच्या लागीं पावते आसा संतोष पावा खुशाल जाया सुमया ते एक जावं रावा आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड हांव शरल दुबय तावन हांव दुबयंत मस्त तेंपा तावन काम सोदून आहलें म्हाका खंय काम मेळूं नातलें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडली 8 म्हयन्या उपरांत म्हाका एका कंपनीन काम मेळ्ळें पूण ताणें सॅलरी दिवना हांव डेली किर्तन 128:2 आनी थँक्स गिवींग म्हणून उंताल्लें 2 म्हयने उपरांत म्हाका बरें काम मेळ्ळें आय थँक गॉड फॉर ब्लेसिंग मी वीथ अ वेरी गूड जॉब थँक यू जेजस प्रेज यू जेजस
ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक म्हज्या खातीर मागल्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा हांव बेल्टांगडीतावन म्हज्या मम्मीची साक्स दिवंक हांव आशेतां. म्हज्या मम्मीक TB आसलें आनी देवाच्या दयेन तें संपूर्ण तरान गूण जाल्लें. बट 1 वर्सा मागीर मम्मीक परत्याक कोंकणी स्टार्ट जाली. आमकां बेन दिसलें आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. त्या दळा तांणी आमकां Psalm 46:7, Psalm 94:14 आनी Psalm 86:10 वाचूंक दिलें. तें आमी सदांच रिपीट करनासल्यांव आनी इल्ल्या दिसांनी कोंकणी रावली. तशेंच आनेक साक्स म्हजी. हांव मागणें करतना आनी बायबल वाचतना कठीण न्हीद येताली आनी आळसाय जाताली. त्या दळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी म्हाका जाकारिया 2:9 वाचूंक दिलें आनी तें हांव सदांच रिपीट करताली. तशेंच बायबल वाचतना आनी मागणें करतना आतां न्हीद येना, आळसाय जायना. इतले व्हडा जाप केल्ल्या धन्य देवाक अर्घ आनी होगलाप. तशेंच आमचे पासत मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाकी देव बरें करूं. थँक्यू जिसस, प्रेज यू जिसस, हालेलुया. म्हजें नांव मार्गरेट डिसूजा, सुरत कलतान. हांव म्हज्या गोवाचें टेस्टमनी दिवंक आशेतां. ताजे कडेन गाडी आहलें गुड्स टेम्पो. ते 20 years ओल्ड जाल्ल्याक आमकां सेल करूंक जावना. आमी बँगलोर टू मँगलोर शिफ्ट करना येताना ते सेल करूंक जायना म्हणून स्क्रॅपाक घालया म्हणून RTO पासून तेजे डॉक्युमेंट पुरो सरेंडर करन लेटर दिलें आमी. तेणी म्हणलें ते इमिडिएट करूंक जायना. आफ्टर 1 month आमी येवन आमचे इन्स्पेक्टर ते गाडी आनी चेक करून तुमकां मागीर परमिशन दितात म्हणलें. तशें आमी मँगलोर येयलें. तेणी 1 month म्हणलें, 3 months जाल्यार तेंचें कांय खबर ना. आमी मागूनच जाल्ले येयले दिसतान. तेजे मागीर 1 week कंटिन्यू ते प्रेयरान बसले आमी. वर्ड ऑफ गॉड मस्त आहलें आमचे कडेन, ब्रदरान दिलें ते पुरो आमी रिपीट करून 1 week कंटिन्यू ते गाडयेक लागून मागलें आनी म्हज्या घोवाक दान दिलें ते RTO वच म्हणून आनी हांव हांगा प्रेयरांतच रावलें. तशें तेणी मस्त सतयलें. थोडे फावटी ऑफिसर्स आसिनात, थोडे फावटी ते फायल 2nd फ्लोरांत आसता ते लेडी आसिना, तशें मस्त मिटिंगांत आसा ते हे म्हणून 1 week आमकां मस्त सतयलें. वचून रावचें, सकाळीं सांजे 6 वरें घेवचें, तशेंच जालें. मागीर हांव मागणेंत जालें. मागीर लास्ट डे हांव काल गेलें आफ्टर 1 week ते आमचे इगर्जेंत कुरीस येयल्लें दुसरे इगर्जेंतल्यान. तशें ते मागोंक म्हणून गेल्लें हांवें. ते बरें करून मागलें आनी आराधनान ती वचून बरें करून मागलें, देवा आज हे गाडयेचें आज म्हणून कंप्लीट जावचें बरी कर म्हणून मागून हांव ते इगर्जेच्या गेटी कडेन पावतना म्हज्या घोवाचो फोन येयलें. तो म्हणलो जालें, आज ऑफिसर आहलें आनी ते दळ सांजेर 6 वरांगी कालें गेलें. ते दळ 5 वरांच तेणी लेटरांनी दिलें आनी स्क्रॅप करयेत म्हूण सांगलें म्हणलो. अशें देवळा जप केलें, देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तेज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आनी जाल्यार हांव इमिडिएट साक्स दिता म्हणलें जाल्यार साक्स दिवंक हांव लेट केल्याक सॉरी म्हणटा. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस, हालेलुया, आमेन. हांव जुलियट मंगळूर तावन उलयतां. म्हजो पूत कॉलेजीच्या एग्जाम बरोवंक मस्त पाटी करतालो. एग्जाम बरी ना म्हणटालो. हांवें देखून ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पेटिशन घालें. ताणीं म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव मागूंक सुरू केलें. रिजल्ट आतां आयला. तो बऱ्या अंक्यान पास जाला. देवाक अर्घ दिता आनी ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक आणखी देण्यांनी बोर म्हूण मागता. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस.